पाकिस्तान मुर्दाबाद, मुर्दाबाद मुर्दाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद। या संस्थेच्या मार्फत संबंध काणकोणात जितले लोक आसा त्यांचे खातीर आमी उलो मारिलो। त्या उलो मारून हे लोकांचे कडेन पावल्यात। कमी काय जायना, पण एक मनीस हजाराच्या पातळीचो आसा धरून चलता। फुडल्या सुवातेर कशें डिसिजन घेवपाचें, फुडें वाटचाल कशी करपाची आणि ह्या लोकांक येवकार दिवपा खातीर हांव पंकज बाब नायक गांवकर हाचे कडेन मागता तांणी 2 मिनटां भितर आपली उलोवप करचें। नमस्कार। संघटित काणकोणकारान उलो मारले या सभेक तुम्ही सगळे उपस्थित आसा म्हणून तुमकां सगळ्यात पयलीं येवकारता आनी तशेंच देव बरें कर म्हणटा। हो मुद्दो जो 2 दीस पयलीं जे घडले आसा काश्मीराक, हे आमचे भारतीय भाव, आमचे भयणी आसा, आमचेच घरचे मनीस आसा जे पाकिस्तान वारंवार आमच्या देशा बरोबर खेळटा, वार करता आनी मागीर फाटीं सरता आनी आमी म्हणटा ते सुदारतले। आता सुदारपाक तांकां चान्स दिवपाचे वेळ ना। आमी सगळे एकटेन जावचे पडटले। आनी तशें जे काश्मीराक आसा, कित्याक ही जी गजाल घडला ती फक्त काश्मीराक पाकिस्तानान येवन केली ना, आमचे घरभेदी आसा तातूंत। तशें घरभेदी देशभर पसरले आसा आनी आमी ह्या सगळे गोष्टीची आमकां थोडे जाणांक जाण आसून सुद्दां आमी दोळे धांपोवन आसा, कित्याक आमी मताचें राजकारण खेळटा। सगळे लोक मताचें राजकारण खेळटा। आमचे काणकोणे आसतले, अशे घरभेदी काणकोणे आसतले, हांकां सगळ्याक हांगच्यान धांवडोवपाची वेळ आयिल्लो आसा। जे कोण आमच्या देशाचे विचारक, देशाचे आमचे विचार जे आसा, एक मतान, एक सिद्धांत, एक बरोबर रावपाचे, सगळो धर्म सकयल करून रावपाचे आमी ह्या विचाराचे लोक। तुम्ही आमकां मारतले, आमकां भंय घातले, आमी भिवचे ना, आमी परत एकट्यान जातले आनी चड घट जातले। असो दीस येतलो, छत्रपती शिवाजी महाराज आसत, संभाजी महाराज आसत, त्यांच्या नंतर परत दीस येतलो, आमकांय सगळ्याक तलवार हाती घेवचीच पडटली। ह्या देशाचें रक्षण करपाक आमकां सगळ्याक एकटेन जावचे पडटले। तो मागीर हिंदू आसूं, ख्रिश्चन आसूं, मुस्लीम आसूं, जो देशाक, ह्या देशाक मानता, ह्या देशाचें संविधान मानता, तो भारतीय। आमी अशें म्हणटा, हे सगळ्यांक लक्षात घेवचे, जो ह्या देशाचें संविधान मानता तो सगळो भारतीय आसा। आनी आमी त्या भारतीयाच्या संरक्षणा खातीर, त्या भारतीयाचे जे आमचें मरण केलां त्यांचे याद करपा खातीर हांगा उबे आसात। चड वेळ घेना, सगळ्यांक उलोवपाचें आसतलें, तरी एकूच खंत आसा आनी सगळ्यांक परत एक फावट सांगता, आमी हो जो उलो दिता तो आमचे कोणाचें राजकारण किंवा आमची पोळी भाजपाक न्हय। हो जो आसा तो सगळे काणकोणकार, काणकोणचे समेस्त काणकोणकार, जे खंयच्याय धर्माचे आसो, जातीचे आसो, खंयच्याय पार्टेचे आसो, त्यांच्या खातीर हांव चड उलयना, पूण हो सगळ्या लोकांनी लक्षात घेवपा जाय, आमी आमच्या भावंड्या खातीर हांगा उबे रावल्ले आसा। आनी ह्या फुडें अशें जर कितें परत आमचेर पाळी येत जाल्यार सगळ्यांनी एक जावचें इतलेंच मागता। चडांत चड देव बरें करूं। महिलाच्या प्रतिनिधित्व मेघन बायन आपले मनोगत व्यक्त केले। त्याचबरोबर आमचे मदीं कलाकार संघाची अध्यक्ष बाय मनुजा नायक गांवकर आसा। उपस्थित सगळ्यांक नमस्कार। जे कितें आमगेले काश्मीर पहलगाम हांगा घडला ताजो आमी सगळे काणकोणकार तशेंच गोंयकार खर निशेध करतात। अशी गजाल जर आमचे कडेन घडली, थंय आमी आसली जाल्यार कितें जाता आसलें? हो विचार दोळे मुखार आयलो आनी मन सुन्न जालें। खरेंच तुमकां सांगता, आयज आमी भारतीय आनी हिंदू सगळ्यांनी संघटीत जावपाची गरज आसा आनी आमी सगळे हिंदू आनी भारतीय संघटीत जातले अशी आस्त बाळगिता। आनी जरी महिला वर्ग कमी आसलो तरी आमी 10 जण जरी आसली आनी 100 जणांच्या बरोबरीची आसात आनी हाजे मुखार आमी महिला म्हणून मुखार लढो असोच लढत रावतली अशी आस्त बाळगिता। आनी हांगा आमकां आपयल्ले खातीर, तुमी हो सगळो अरेंज केल्ले खातीर सगळ्यांक तुमकां देव बरी कर म्हणटा आनी देव बरी कर। धन्यवाद। आमचो कार्यक्रम फुडें वता आसतना हांगा सगळे भाशणां जाल्या उपरांत आमी कॅन्डल मार्च करून मोन्यांनी आमी चौके वयल्यान मारुती मंदिरा मेरेन वतले। त्याच बरोबर आमचे मदीं काणकोण नगरपालिकेचे नगरसेवक बाब शुभम बाब तोमरपंत ताणें आपले उलोवप करचें। आयज पळोवपाक गेल्यार फक्त हिंदू धर्माक न्हू, आयज ते ख्रिश्चन धर्माचे तांकांय बीन तुगेलो नांव विचारून आनी तांची जात विचारून तांकां मारलो आसा। आयज हांव त्या धर्माच्या लोकांचे निशेध करता,
जाहीरपणान निषेध करता की आता खूप जाल्ले आहा तेंचे. आमी सेक्युलर म्हणटकीर बॉब मारत आमी सेक्युलर म्हूण, पूण आमी मानता पूण ते मानना. आमकां पाप दिसता पूण तांकां दिसना. हेजेर आमी एकवटान रावया. हांव लास्ट टायम जेन्ना तुमकां म्हणलें आमी एकवटान रावया, कित्याक आमचे कडेन ही मतां राजकारण करची न्हू. आमी एकवटान रावन आमी एक कितें निवेदन दिवया आमचे गोंय राज्य सरकाराक की समज आमकां आमचे समज हातभार लागतलो समज देशा हेजेर जाल्यार हांव एक जाहीरपणान हें करता की हांव काश्मीराक वचपाक हांव पयलीं नगरसेवक आसतलो म्हण हांवें सगळ्या हातूंतल्यान हांव हें म्हणटा. आनी तुमी अशेंच रावा, एकवटान रावया, खंय आहा तो देशाक आमी हातभार लावया. श्री मल्लिकार्जुन देवा वंदन करून आणि सगळे समस्त काणकोणकारांक नमस्कार करून आमी सदांच म्हणटात की आतंकवाद्याक धर्म ना म्हणून, पूण आज तुमकां सगळ्याक कळून आयले की आतंकवाद्याक धर्म आसा की ना म्हणून. म्हणून ही जाणीव आमकां जाल्ली आसा. तेन्ना आमी एक उल्याचेर अशी जेन्ना परिस्थिती येता तेन्ना आमी सगळ्यांनी एकवटान एक जावया आणि अशें आमी सगळ्यांनी हाका प्रतिसाद दिवया. इतलें सांगून वर्सां पयलीं चित्र तशें आशिल्लें, 1000 वर्सां उपरांत चित्र तशेंच आसा. आमी घरचे बेदी आनी भायले चोरी ह्या उद्देशान आमी फुडें वचत आसा. खंय तरी ताका आळबंद हाडप सामकें गरजेचें आसा. देखून प्रत्येकान सगळ्यान संघटीत जावन एकचारान सगळे धर्माचो एकचार एक कडेन हाडून भारत हो पयलीं प्राधान्य दिवपाची सामकी गरज आसा. जोझफ बाब फर्नांडीस आमचे मदीं आसा. ताणें आपल्या 2 मिनटां भितर आपलें उलोवप करचें. देव बरी सांग सगळ्यांक. आयज आमी सगळे लोक एकठांय जाले हिंगा एक कॅन्डल मार्च करूं. पूण जे 2 दिसां फाटीं जे घडलां हे चड दुखीची वस्त आनी हे घडोवंक जायना. आमच्या सरकारान ह्या टेररिस्टांचेर एक बरी स्ट्रॉंग डिसिजन घेवन तांकां तांचे जाग्यार बसोवचें. आमी पहलगाम टेररिस्ट अटॅक जो जाला तेजेर आमकां खूब दूख जाल्या. आनी ह्या जाग्यार आमी एक जातीचे म्हूण येवंक ना. आमी मनीसपणाचे धर्माक आमी एकठांय जाल्या. आनी हे आमचे भाव जे शाहीद जाल्ले आसा जे तेंचे पासत तेंच्या आत्म्याक शांती मेळचे पासत आमी मागुया. देव बरें करूं. वंदे छत्रपती शिवाजी महाराज की एक संस्कार जावचो पडटा की भारत किंवा राष्ट्र हे प्रथम आसा. आमी शाळांनी जर विचार करत खुबशे जाण वंदे मातरम म्हणनात, खुबशे जाण भारत माता म्हणनात. आयज वेळ प्रसंग आयिल्लो आसा, आमच्या पांया कडेन हे पाविल्ले आसा. सो प्रत्येकान विचार करया की आमी भारत मातेक नमन जे आसा भुरग्यां पासून चालू करया. आयज अशें लक्षांत येता की ज्या दिसाक फ्लॅग होस्टिंग आसता किंवा हें आसता त्या वेळार भुरगे मुद्दाम चुकयतात. आमी केन्ना सांगतले किंवा केन्ना लक्षांत हाडून दितले की आयज ज्या भुरग्यांच्या मुखार आपल्या बापायचो खून जाता, बापाक मारलो वतात, त्या भुरग्यांक आमी केन्ना शिकयतले भारत माता ही आमची माता आसा. सो त्या माते बद्दल आमी अभिमान आसपाक जाय. आमकां ताका खंयच्याय धर्माचो आसा किंवा कितें आसा हें लक्षांत येवचें ना. काणकोणाक सुद्दां अशें लक्षांत येता की ज्या शाळांनी भुरगीं वतात, बुरख्या घालतात, बाकी अनेक गजाली करतात आणि तांकां भारत माते बद्दल ज्या राष्ट्रान किंवा ज्या गोंय राज्यान तांकां बेनिफिट्स येता, जेची सवलत घेतात, शिक्षण दितात आणि त्याच विरोधी जे आसा कारवाई चालू जातात आणि तांकां असो अनेक प्रकारचे संस्कार जे आसा हांगाय काही तेजे अधिष्ठान चालू आसा. काही भटकळच्यान येतात, अनेक ठिकाणच्यान येतात आणि भारत माते बद्दल तांकां कांय शिकयनात. आमी वेगळे आसात, आमी पाकिस्तान प्रेमी आसात अशें तांकां शिकयले वतात. सो आमी एक लक्षात हाडप प्रत्येक स्कुलांनी किंवा शाळांनी ह्यो काही गोष्टी ज्यो आसात त्यो जाता काय ना कारण वेळ प्रसंग आयिल्लो आसा. तेन्ना प्रत्येकान विचार करया की आमी भारत माते बद्दल राष्ट्र आमचे प्रथम आसात, कुटुंब बाकीचे सगळे वेवस्था आसात, पूण आपूण जर जिवंत उरलो जाल्यारच आमचे कुटुंब उरतले. आयज अनेकांचे जे आसा आपले घरां जे आसा उद्ध्वस्त जाल्ले आसा. पाकिस्तान मुर्दाबाद, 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 पाकिस्तान